केल्या जवळ जवळ 8-9 वर्सां जालीं आनी उद्देश इतकोच आशिल्लो की हांगसर येवन सांजची जी फॅमिली हांगसर येवन रिलॅक्स जावपाच्यो, बाकी भुरगीं आसत जाल्यार हांगसर चिल्ड्रन इक्विपमेंट्स घातलेली आनी अशी खेळपाचें किंवा एन्जॉय करपाचें आनी बरो टायमपास करपाचो असो एक कॉन्सेप्ट मुखार दवरून हांवें हो प्रोजेक्ट केल्लो. कालांतरान कितें जालें, खुबशे युथ्स हांगसर येवपा लागले, सोरो पिवपा लागले, मस्तीपण करपा लागले, बाटली फोडप आनी हो विशय वेगवेगळे ग्रामसभेकूय येवपा लागलो की हांगसर कितें तरी प्रिकॉशन्स घेवपा जाय. सो तेजे नंतर आमी CCTV प्रपोज केला आनी तुमी पळोवपाक शकता की तो पोलूय हाडून उडयला CCTV घालतलो जाल्यार आनी वायरी बी ओडलेली. पूण कांय तेन्ना अंडर CSR हांवें ते कोणा कंपनी सांगून केल्लें, पूण ते कंपनी बंद पडले कारणान तो प्रोजेक्टूय आमगे अर्द उरलो. पूण वायर बी ओडलेलीच, खुबशे 90% काम जाल्लें. सो तेजे नंतर कितें जालें की बाकीचो विशय वारंवार ग्रामसभे येवपाक लागलो की हांगसर मुखार माडेल आसा, धडे वाठार आसा आनी तूं येतना वयतना लोकांकूय मातशे थोडे जे सोऱ्या इन्फ्लुएन्साचे हांगसर कितें झगडी जायत, मस्तीपण करीत म्हणून असो विशय जावपाक लागलो आनी तो बंद जावपा खातीर मागीर कितें केलें आमी एक फाटीं पंचायती आमी रिजोल्युशन घातलें आनी पुलिसेक कळयलें की 10 नंतर सपोज हांगसर कोणी सपोज कितें इन ग्रुपान कितें सपोज कितें सोरो पिता किंवा तांकां तुमी सांगचें आनी तांकां वचपा लावचें अशें म्हणून आमी तांकां एक ग्रामसभेक तो ठराव जालो. तुमी एक सपोज पिशवी सुद्दां थंय भरून दवरिल्ली सगळे एक स्पॉटाचेर जाल्यार आमचे जे वर्कर्स आसा ते येवन डेली व्हरपाक शकता. पूण कितें करता अशें दिसता की जे कचरो करता, जे एज्युकेटेड लोक करता आनी जे कांय अनएज्युकेटेड लोक हो कचरो गोळा करतात. म्हणून हे प्रत्येकाक भान आसपाक जाय की बीन एज्युकेटेड आनी एक सिवीक सेन्स म्हणजे म्हणटा आमकां मनशाक आसपाक जाय की जेन्ना जितकी तुमी आमकां गार्बेज करतले की हे आमकांच माल हो प्रत्येकाक हो माल आसा. अशें जे स्पॉट आहा ते डेवलप करचे किंवा ते मेंटेन करचे, बरे भशेन मेंटेन करचे, तेजो मिसयूज करचे न्ही. तुमी यूज करा ह्या स्पॉटाचो. असले पळय ब्युटिफिकेशन केल्लें एक बरें इंटेन्शनान केल्लें तेजो पळय सगळो टोटल मिसयूज जाता. तेन्ना हांव हे सावड्डे पंचायतीक आमी वारंवार ग्रामसभेक हो पॉयंट घालताले. तेणी एक आश्वासन दिलें की हांगा CCTV इन्स्टॉल करता म्हणून. अजून पर्यंत CCTV ना. म्हळ्यार ही पंचायत आमची फकाण करता काय कितें म्हणून आमकां तें कांय समजना. एक तेणी आमकां इशू तो आयकला ना अशें ना, पूण हो जो सिरियस इशू आहा जे हांगा ड्रग्साचे वेव्हार चलता रातचे, कित्याक फाल्यां सकाळीं हांगा मर्डरूच जावंक शकता. संजय नायकान एक बरें इंटेन्शनान हें केल्लें, एक बरी इनिशिएटीव घेवन तेणें हांगा एक बरो जागो आयडेंटिफाय करून बरो व्यू केल्लो. हांगा बऱ्यो फॅमिली येताल्यो, सांजचे गार्डनाक एन्जॉय जाताल्यो आनी हें सगळें मोडून उडयता. मागीर हेका जबाबदार कोण आतां, हेका सिरियसनेस कोणी घेवपाचें. आनी हांगचे जे थोडे आमगे लिडर आहा पळय असले हेजेर तेंगे लक्ष ना. ते खंय तरी मुखार इलेक्शनाची भाशींग बांदपा रेडी आहा, पूण हांगा जे पळय इलिगलिटी चलता तेजेर खंय तरी तेंची बोट ना. आयज तेंचो पार्टी पावरां आसा, आयज वसा आनी सांगा मरे PIAक अशें चलता म्हणून हांगा. नमस्कार, आमी सावर्डे मतदारसंघाच्या सावर्डे पंचायतीच्या वार्ड नंबर 9 आसा आनी 9 वार्ड आसा तो संजय नायक हे पंचायत आसा. आनी अशा ह्या पॉयंटार एक ट्युरिजम स्पॉट जावचो हे तेजे मना आसलें आनी तेणें तें मना घेवन केलेंय बीन. ट्युरिजम हितूंतल्यान किंवा PWD लायटीचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हे सगळे तेणें हांगा फेसिलिटी केल्यो. पूण हे जेन्ना करतात तेन्ना तेजो फॉलोअपय तितलो जावपाची गरज आसा. करपाचें हांगा आमी अनेक लोक जे आसा ते पळयतात की सोऱ्याच्यो बाटल्या आतां तुमी गौतम भंडारीन दाखयल्ले आसा कशे पद्दतीन सोऱ्याच्यो बाटल्यो उडयल्ले आसा. बाकडी जे आसा जे बाग घातले सरावंडींग सगळे एरियेक तेवूय सगळे फोडून उडयल्ले आसा. हांगा डस्टबीन आसले तेवूय खंय तरी शेवटून मारलेले आसा. आनीक आमी एक सांगपाक पळयतात की हें जेन्ना जाता तेन्ना स्वताच्या घराक अशेंच करता काय कितें. हो जो पॉयंट आसा तो भुरग्यां खातीर, फॅमिली खातीर आनी जे ट्युरिस्ट येता तांकां बसपा खातीर केल्लो, तो मिसयूज करपाक केल्लो नासलो. भुरगीं जीं आसा 2 वर्सां फाटल्यान येतालीं भुरगीं फॅमिली येताल्यांक बसपाक ती सुद्दां बंद जाल्ली आसा. कारण हांगा जे अंदाधुंदी कारबार जाता, जे आवटसायडर जे भुरगीं येता हांगा आनीक सोरो किंवा आमी पळयता गांजा सारके हांगा ड्रग्स हांगा सगळें येता. आनीक जे येयले नंतर हांगा विसावो घेवप किंवा हे सौंदर्यीकरणाचें लूक दिवप हें सोडून हांगा तोडफोड करून वयतात. म्हणटकीर CCTV ही मोस्ट इम्पॉर्टंट जाल्ली आसा. आनी संजयान ज्या पद्दतीन उतर दिलें लोकांक की हांगा CCTV आसतली, ती CCTV तेणें घालची. आमी म्हणनात की हांगा तेणें वायट केलें म्हणून, बरें केलां तेणें बरें केलें आमचें तितलें कर्तव्य सांगप. पूण लोकांनी हांगा येता तेन्ना अरबियन पॉयंटार येता तेन्ना हांगा तितलीच काळजी घेवपाक जशी आपल्या घराची, बाकाची किंवा कदेलाची काळजी घेता. कुडचडे पुलीस जे आसा ते कुडचडे पुलिसांक सुद्दां संजयान हांगा एप्लिकेशन करपाक जाय. कारण हे जेन्ना रातची जेन्ना पेट्रोलिंग जाता तेन्ना ह्या पेट्रोलिंगाक कोण ना कोण तरी सापडटले. म्हणटकीर हो जो स्पॉट आसा तो सांबाळून दवरप हे प्रत्येक ट्युरिस्ट जी आसा कोण हांगा येता तेंची तितलीच जबाबदारी जी आसा ती आसा. तुमी पळयतात वॉयस फॉर द गोंय आनी वॉयस फॉर गोंया खातीर उदय देयकर सावर्डे. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार.
एक्सायटींग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच आउट ऑफर कुपन काय वेजीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले.